मतदारसंघाचे प्रतिनिधित्व करपी प्रल्हाद जोशी जे आमच्या देशाचे केंद्रीय खाण मंत्री आसा त्यांच्यानी एक 4 दिसा पयलीं विधान केलेलें आसा. त्या विधानात त्यांच्यानी स्पष्ट केलेलें आसा की कर्नाटकात सर्वोच्च न्यायालयान म्हादयच्या संदर्भांची याचिका दाखल केलेली आसा ती फाटी घेवची आणि ही जर याचिका फाटी घेतली जाल्यार जे प्रशासकीय अडथळे निर्माण जाल्ले आसा ते दूर करपा खातीर मदत जातली. म्हाका कळना की कशा प्रकारचे प्रशासकीय अडथळे ह्या सगळ्या विषयाच्या संदर्भात निर्माण झालेले आसा. आता कितें आसा की तिनूय राज्यांनी गोवा, महाराष्ट्र आणि कर्नाटक ह्या तिनूय राज्यांक जेन्ना 14 ऑगस्ट 2018 ह्या दिसा म्हादय जल विवाद लवादान आपलो जो निकाल दिलो आणि त्या निकालान तेंच्यांनी स्पष्ट केलेलें आसा की गोंयान 24 टीएमसी फीट उदक, कर्नाटकाक 3.9 टीएमसी फीट उदक मलप्रभेच्या पात्रान व्हरपाक, 1.5 टीएमसी फीट थळाव्या लोकां खातीर आणि 8 टीएमसी फीट उदक जे आसा ते जलविद्युत निर्मिती करून परते म्हादयच्या पात्रान सोडपाक जाय. अशें जवळ 13 टीएमसी फीट उदक जे आसा ते कर्नाटकाक तेंच्यांनी दिल्लेलें आसा. महाराष्ट्राक तेंच्यांनी 1.3 टीएमसी फीट उदक दिल्लेलें आसा. आता तिनूय राज्यां जी आसा आमकां हो निर्णय जो आसा तो अमान्य आसा हो दावो करून तेंच्यांनी याचिका ज्यो आसा त्यो आपल्यो दाखल केल्लेल्यो आसा सर्वोच्च न्यायालयात. सर्वोच्च न्यायालयान अजून मेरेन हेची सुनावणी जावंक ना आणि अशें असताना कर्नाटकाच्या मुखेलमंत्र्याक हो प्रस्ताव दिवप म्हणजे पुराय तरेन चुकीचें आसा. कित्याक कर्नाटक सरकाराक सध्या ज्या पद्धतीन उदकाची गरज आसा आणि ते उदक भरपा खातीर कर्नाटक तरातरांची नाटकां करता आणि सगळ्यांक खबर आसा की 5 वर्सां पयलीं तेंच्यांनी एक षडयंत्र केल्लेलें आसा. ते षडयंत्र म्हणजे कणकुंबी हांगासर कळसाचें उदक जें आसा जे उदक म्हादय अभयारण्यान गोंयच्या वाटेन येतालें ते उदक आयज कळसाचे पात्र जे आसा ते पुरे कोरडे पडलेले आसा. पावसाच्या दिसांनी जर तुम्ही गेले जाल्यार तुमकां दिसतालें की बाबा ह्या न्हंयेन उदक जे आसा ते खंय गायब जाल्लें आसा. ते उदक परते मलप्रभेच्या पात्रान वयता आणि हे उदक जे आसा गेली 5 वर्सां कर्नाटक वापरत आसा. ह्या उदकाक लागून खानापुरा परते हुंवार येता आणि खानापूरच्या लोकांक त्रास भोगचो पडटा. पूण कर्नाटकाक हे उदक जे आसा ते हुबळी धारवाडच्या लोकां खातीर व्हरपाचें आसा आणि तेका लागून सौदत्ती हांगासर जे रेणुका सागरचो जलाशय आसा तेतून तेका उदकाची पातळी जी आसा ती वाडोवपाची आसा. कित्याक 1970 हे धरण पुराय जाल्या उपरांत ते धरण पूर्ण भरपाक कठीण जाल्लेलें आसा. तर म्हादयचें उदक जे आसा हे उदक वळोवन व्हरचो असो प्रस्ताव जो आसा कर्नाटकाचे अभियंता बाळे कुद्रे हांच्यांनी 1970 मांडला आणि 1970 सावन कर्नाटक हे उदक जे आसा हे मलप्रभेच्या पात्रान व्हरपाक यत्न करीत आसा. मतदारसंघाचे प्रतिनिधित्व करपी प्रल्हाद जोशी हांकां जर दिसता की बाबा हो प्रश्न जो आसा हो सुटावो जावपाक जर जाय जाल्यार तेंच्यांनी गोवा, महाराष्ट्र आणि कर्नाटक ह्या 3 राज्यांचे हित कितून आसा हे पळोवपाक जाय. खरें हित म्हणजे सध्या जे उदक कणकुंबी हांगासर कळसाच्या पात्रान वयता ते उदक थारपाक जाय. ते उदक अजून मेरेन थारलेलें ना. पयलीं उदक थारयात आणि मागीर तुम्ही चर्चा करात न्हू. आयज हो विषय जो आसा हो विषय जेन्ना न्यायालया समोर आसा, हो विषय जो आसा हो लवादा समोर आसा, तो मेरेन ह्या विषयाचेर केंद्र सरकाराक भूमिका ना. कारण केंद्र सरकार परते भितर नाक खुपसता आणि बाजू जी आसा ही कर्नाटकाची घेवपाक सोदता. केंद्र सरकारची भूमिका जी आसा ही 28 खासदार तुमकां लोकसभेचे किंवा राज्यसभेचेर हेचो दोळो दवरून तुम्ही हे सगळे करतात. पूण हांव तुमकां सांगूंक सोदता की आमचे एक गोंय राज्य जे आसा एक ल्हान राज्य आसा. ह्या राज्याचें अस्तित्व जर उरपाक जर जाय जाल्यार म्हादय ही एकमेव आमकां जीवनदायिनी नदी आसा. गोंयच्या 43% लोकांक पिवपाचें उदक, शिंपणावळेचें उदक दिवपी ही एकूच न्हंय आसा. कर्नाटका कडेन आसा कावेरी, कर्नाटका कडेन आसा कृष्णा आणि इतल्यो शेकड्यांनी न्हंयो आसा जेंचो आकार आमी जर पळयलो, जेंची लांबाय जर पळयली जाल्यार ती म्हादयच्या परस कितलेशा पटीन मोठी आसा. आणि अशें असताना एका ल्हान न्हंयचें उदक जे गोंय वाटेन येता ते उदक तुम्ही वळोवन व्हरून आमच्या अस्तित्वा कडेन, गोंयच्या वर्तमान आणि भवितव्या कडेन तुम्ही खेळ खेळटात हो बंद करात. प्रल्हाद जोशी मंत्री ह्या नात्यान हांव सांगूंक सोदता की गोंयचे हित
तुम्ही पळयात कर्नाटकाचे हित केवळ तुम्ही पळोवं नाकात किंवा महाराष्ट्राचे हित पळोवं नाका. तुमची जबाबदारी आसा की तिन्ही राज्यांचे हित आसा ते पळोवपाक जाय आनी पयलीं उदक जे आसा जे उदक कर्नाटकाच्या वाटेक वयता ते थारोवपाचो यत्न करा. प्रवाह प्राधिकरण जेन्ना गोंयच्या सरकारची मुख्यमंत्र्याची विनंती आयकना आणि जशें तुमी म्हटलें की IME ग्रुपची ते काम चालू आसा कर्नाटकाक मदत करपाची, जाल्यार हेचो सरळ अर्थ जाता की बायसपण जाता. मागीर प्राधिकरणाचो फायदो गोंयाक कसो जातलो? आता गोंय सरकारचे जे प्रतिनिधित्व करपी मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंत यांच्यानी परते परते सांगलाले की प्रवाह प्राधिकरणाची थापणूक जाल्या उपरांत आनी ती गोंयांत थापणूक जाल्या उपरांत गोंयांक फायदो मेळटलो. म्हाका कळना कसलो फायदो मेळटा तो. गोंयांक कसलोच फायदो मेळना आनी गोंय सरकारान ज्या पद्दतीन हो विशय जो आसा तो सुटावो करपा खातीर पाठपुरावो करपाक जाय तशा प्रकारची गोंय सरकारची कांय तयारी ना. सध्या म्हादय सेल नांवाचो गोंय सरकारान स्थापन केल्लो तिची दुर्बलता जर आमी पळयली, तेतून कशा पद्दतीन काम चलता हे जर आमी पळयलें जाल्यार आमकां दिसता की गोंय सरकार ह्या प्रश्नाचेर गंभीर ना. आनी म्हाका दिसता की प्रल्हाद जोशीन हें उलोवप करून आमकां कितें गुटलावपाचें थारायलां काय तें बी कळना. गोंय सरकाराक जर खरें हो प्रश्न सुटावो जावचो असो दिसता, मुख्यमंत्री म्हणटा की ही म्हादय आमची आई आसा आनी तिची आपूण जपणूक करतालो अशें जर तांकां दिसता जाल्यार निश्चितपणान तेंच्यांनी ही संयुक्त पळोवणी जी आसा ती जावची आनी गोंयचें हित जें आसा हें कशा रितीन सुरक्षीत उरतालें ह्या नदरेंतल्यान यत्न करपाक जाय. सध्या गोंयचे जे ह्या विशयाची जाण आसलेले अधिकारी दिलीप नायक जे आसा ते निवृत्त जाल्ले आसा. तर आमी गोंय सरकाराक विनंती केलेली की तेंचो ह्या क्षेत्रांतलो अनुभव लक्षांत घेवन तेंची परती म्हादयच्या सेलाचेर नियुक्ती करपाची. तर म्हाका कळना की आतां तुमी जे कोण अधिकारी नेमलेले आसा तेंच्यांनी केन्ना वचोन म्हादय बाबा ते कळसा प्रकल्प, भांडुरा प्रकल्प ह्या संदर्भात गोंयची बाजू जी आसा ती कशा रितीन गोंय सरकार मांडटाले तें म्हाका कळना. कारण हो प्रश्न जो आसा हो अत्यंत गुंतागुंतीचो जाल्लो आसा. आमी जर मात ह्या संदर्भात घाळपणां केली जर त्याचे दुष्परिणाम जे आसा आमच्या कितल्याशा पिळग्यांक भोगचे पडटाले. 2048 जेन्ना परते म्हादय पाणी वाटप लवाद जे आसा हे बैठक करताले आनी उदकाची वांटणी जी आसा ही परती जाताली. म्हणजे आतां जे उदक दिल्लेलें आसा त्याचो वापर आमी करता काय ना, तिनूय राज्यां करता काय ना तें पळोवनूच फुडलो शायर ठरतालो. आनी तेका लागून ह्या विशयाचेर आयज पासून जर आमी तयारी करूंक ना जाल्यार येणाऱ्या 20 वर्सांत आमची बाजू जी आसा ही पुराय तरेन लंगडी जावन आमच्या गोंयचेर वर्तमान आनी भवितव्य जे आसा हेचे 3 तेरा जावंक शकता.